मोगाळ गोंयकारांनो, केबीसी कोण बनेगा चिल्लरपती हो आमचो पयलो एपिसोड. ह्या एपिसोडान तुमचें स्वागत करता. आयज आमचो जो गेस्ट आहा ताजें कसलेंच इंट्रोडक्शन दिवपाची गरज ना. ताका कोण वळखना ना म्हूण ताका सुणें पासून हायना. आयज आमचो गेस्ट मिस्टर जॉनी बाकार, स्वागत करता. पूण म्हाका अशें कित्याक दिसलें तुवें आतां म्हगे लॉस केलीशी, इन्सल्ट केलीशी? तुका जरी दिसलां हांवें इन्सल्ट केलो जाल्यार आम सॉरी. हांवें तुका दिसपा लागून म्हणलें ना, पूण तुका इन्सल्ट करपा लागून म्हणलें. तेश जाल्यार ओके. कित्याक खबर मरे, अशें करून म्हाका फोकाण लायक न्ही तेका लागून. ओके, चड टायम वेस्ट करिनासतना कोण बनेगा चिल्लरपती स्टार्ट करूया आनी हो तुगेलो पयलो क्वेश्चन. हिंदीन एक म्हण आहा, बंदर क्या जाने डॅश का स्वाद. डॅश आहा थिंग कितें तें तुवें सांगपाचें. तुका चार ऑप्शन आहाय. ए नुस्तें, बी काजू, सी अद्रक आनी डी लोणचें. हें हांवें खंय तरी आयकलां, आयकलां तें एक फावटी, पूण म्हाका सारकें याद ना केशें करून कितें आहा तें. पूण नुस्तें आनी लोणचें जावपाक शकना, कारण एक दीस हांव घराको जेवपा बसलो, भायर आंगणा बसलो हांव जेवपा. पोड्यां बसता आमी जेवपाकू. सो हांव पोड्यां जेवपा बसलो आनी हांव मदें उठोन उदक हाडपाक गेल्लो भितर. हांव भितर वयता, एक माकडान म्हगे नुस्तें आनी लोणचें दोनूय घेवन गेलो आनी हांवें ताका चोयल्लो, तो झाडाचेर बसून खातालो आमगे थिंगा भायरू. सो नुस्तें आनी लोणचें तेणें टेस्ट केलां आसतलो, सो तें जावपाक शकना. आनी काजू म्हणटा त्यो, आमगे घराको काजू आहाय त्यो सगळ्यो माकडांनी काबार केले आनी काजू आमी खायनाय पासून, आमी फकत काजू पिताय. सो काजू जावपाक शकना. अद्रक, अद्रक जावपाक शकता. सो सी अद्रक. शुअर तूं? लॉक करुया? लॉक नाका, बेश्टी हिळी घाल. ना, लॉक करुया म्हणजे तूं शुअरू, तुगे आन्सर शुअरू तें विचारता तुका. आं, तशें, आं तशें, ओके, वय वय, लॉक कर, लॉक कर. ओके कंप्युटर, ऑप्शन सी अद्रक लॉक कर. आनी हें बऱ्यांतलें बरें आन्सर. हें आन्सर सांगून तूं 122 रुपया जिखलो. Thank you. ओके, तुगे नेक्स्ट क्वेश्चन तुगे कंप्युटराचेर. कोंकणीन एक कातार आहा, आमी दोगय शेजारां वेतांव डॅश. डॅश आहा थिंग तुवें घालपाचें कितें तें. चार ऑप्शन. ऑप्शन ए बाजारा, ऑप्शन बी पिक्चरा, ऑप्शन सी चाडी करपा आनी ऑप्शन डी काजारा. बाजारां आनी पिक्चरां शेजारी केन्ना बाराबर वचपा नाय, कारण मागीर तांकां उलोवपा टॉपीक आसपा नाय. खंयची वस्तू सवाय पडली, खूंय कितें, खूंय मेळटा, कितें मेळटा तें उलोवपा मेळपाना न्हू. आनी मागीर पिक्चराक गेले जाल्यार मागीर तांकां कितें जालें कितें तें सांगपा मेळपाना. सो तांकां मागीर उलोवपा टॉपीक मेळपा नाय. सो केन्ना शेजारी बाजारां आनी पिक्चरां बाराबर वचपा नाय, सो तें जावपाक शकना. सी चाडी करपा आनी डी काजरा, तितून भितर कन्फ्यूज हांव. कन्फ्यूज आहा जाल्यार तुज्यान लायफ लायन यूज करपा जाता. तुकडे चार लायफ लायन आहाय. पयली 50-50, दुसरी कॉल अ फ्रेंड, म्हणल्यार तुवें तुगे फ्रेंडा फोन करून विचारपा जाता, तिसरी हांव सांगतलो, अर्द पयशे म्हाका दिवचे पडटले, आनी चवथी आस्क the expert, म्हणल्यार तुवें एक्सपर्ट आहा ताका फोन करून विचारपा जाता. म्हगे सोयऱ्या फोन कर. ओके कंप्युटर, तेणें call a friend life line use केल्या. तेगे सोयऱ्याक फोन कर. हॅलो, कोण? हॅलो, हांव कोण बनेगा चिल्लरपती सान कमिताब चप्पन उलयतां. तुका काम नाही हा? कितें रे तो सामकोच हा? समज आतां आमी कोणाक कॉल करपाक गेले जाल्यार थिंगा अर्दी वर तुगे उलोवप आसता मरे. हा, समज आतां कोणा आमी कॉल केलो, चुकोन ताका लागलो आनी तेणें रिसीव केलो जाल्यार हांव ताका कितें सांगपा आहलो तें पसून हांव विसत मरे. कितें रे तूं सामकोच? हय, बरी फकाण करता तूं. एसो फकाण करीत राव, मोग आस न्ही. कितें मोग आस न्ही तुगेला? हांव हिंगा आसा, हातूच उडो मारतलो. सांग बेगीन कितें जालें तें. तूं तुगे सोयऱ्या वळखता, जॉनी बाकार? जॉनी बाकार? तेगे नांव जॉनी बेकार. तो पाड पडलो मनीस तो. तेणें मुकोसान 50 रुपये घेयल्ले, आजून म्हळ्यार दिवपा पावलो ना तो. आं, आनी तूं तेका मुगे सोयऱ्या म्हणटा? आं, तेका सोयऱ्या म्हणो परस ते रस्त्यार सुणे आसता तेंका हांव मुगे सोयऱ्या म्हणटलो. आसा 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 आसा. फोन दवर, फोन दवर, फोन कट कर, फोन कट कर. हें कर, ऑप्शन डी काजार लॉक कर. ओके कंप्युटर, ऑप्शन डी काजार लॉक कर. आनी एक फावटी बऱ्यांतले बरें आन्सर दिलां आनी हें आन्सर दिवन तूं जिखला 1264 rupees. Thank you, thank you. Next question तुगे कंप्युटराचेर आनी एक कोंकणी कातार आहा. डॅश तुगेलो आयकोंक येयलो, करचें कितें कळना. डॅश आहा थिंगा, कितें घालपा तें तुवें घालपाचें. तुका चार ऑप्शन आहाय. ए साद, बी पाद, सी कातार आनी डी फुस्को. साद, साद दिसता म्हाका, पूण म्हाका मातशें चिंतपा पडटलें. पाद, पाद म्हळ्यार रोखडें कळटा. सो पाद तुगेलो आयकोंक आयलो, करचें कितें कळना जावपा शकना. पाद म्हळ्यार कळटा रोखडें, बाबा एक तर तूं दुसरे वचोन राव, नाजाल्यार भायर वचोन राव, वास येवपा नाका जाल्यार. पाद जावपा शकना. कातार, कातार तुगेलें आयकोंक आयलें, करचें कितें कळना, हें बरें जायना, कारण कातार समज तुका लायक जालें ना जाल्यार तूं कान बंद कर राव न्हू. सो तें जावपा शकना. फुसको, फुसको जावपा शकता, कारण फुसको मात तो आवाज येना, तो आवाज येनासतना वास येता. सो तेन्ना मागीर वास येयलो म्हणटकीर कितें करपा तें कळना. सो फुसको जावपा शकता. ऑप्शन ए आनी डी कन्फ्यूज हांव. सो तूं लायफ लायन यूज करपाक कोत्तलो? 50-50 लायफ लायन यूज करतलो. ओके कंप्युटर, तेणें 50-50 लायफ लायन यूज केल्या. हातूंतले दोन ऑप्शन काड. सो तुकडे आतां ऑप्शन आहाय ए आनी डी. ऑप्शन ए साद. ओके कंप्युटर, ऑप्शन ए lock कर. आनी एक फावट तुवें बऱ्यांतलो बरो आन्सर दिला आनी हो आन्सर दिवन तूं जिखला total 10,064 rupees. Thank you, thank you. आमी कोणाक आपोवचे पयलीं तेगे बॅकग्रावंड चॅक करताय, पूण आमी हे टेस्ट केलो ना. पूण तूं हिंगा आसतना आमगे केबीसीची टीम तुगे गांवां गेली आनी तेणी कितें हाडलां व्हिडियो आहा तो तूं चोय. सो आमी तुज्या गांवां गेल्ले, आमी थिंगा वचोन विचारलें, मिस्टर जॉनी बकार खंय रावता काय म्हूण. एकल्यान पासून आमी तुगे कांय सांगलें ना. आमी येतना देर बंद करून भितर रावले, पूण एकूच सुणो येयलो, तेणें तुगे रेस्पेद राखलो आनी तेणें कितें सांगलां तें तुका आमी नेक्स्ट एपिसोडाक दाखयतले. ओके. तुगे नेक्स्ट लेवल जें आहा तें बरें रिस्की आनी हार्ड आहा. तूं आतां सद्याक 10,064 रुपीज जिखला. तुका जर वचों जाय जाल्यार तुज्यान ते पयशे घेवन वचों जाता आनी हेळपाक सोदता आनी जरी तर तूं लॉस जालो जाल्यार हे सगळें लॉस जातलो. इतलो मुखार पावला न्हू, सो हेळटलो मुखार. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन तुगे कंप्युटराचेर. एकॉर्डींग टू गोंयची मिनिस्टर, सद्या गोंयकारांक डॅश गरज ना. डॅश आहा थिंगा, कितें येता तें तुवें घालपाचें. तुका कडेन चार ऑप्शन आहाय. ऑप्शन ए न्हिदपाची, ऑप्शन बी कामाची, ऑप्शन सी भिवपाची आनी ऑप्शन डी जेवपाची. हो क्वेश्चना आन्सर केल्यार तुका 1,27,000 मेळटले. जरी हो आन्सर रॉंग जालो जाल्यार तूं वयता आसतना च्या पिलते देखून पयशे फारीक करून वयचे पडटले. आनी हो आन्सर दिवपाक फकत तुकडे 3 मिनटां आसतल्यो. न्हिदपाची गरज ना जावपाक शकना न्हू, कारण न्हिदपाक सगळ्यांक जाय. कामाची कामाची सद्या तरी गरज आहा गोंयांत लोकांक, पूण सद्या गोंयांत लोकांक काम मेळना. भिवपाची जाल्यार सामकी गरज आहा आनी जेवपाची बी गरज आसतात न्हू, जेवना जाल्यार मनीस कसो जगतलो. सो ओके, हांव लायफलायन यूज करतलो चवथी, ask the expert. Okay computer, तेणें चवथी लायफलायन यूज केल्या, आस्क the expert. एक्सपर्टाक कॉल कर. हॅलो. हॅलो एक्सपर्ट, आयकय, एकॉर्डिंग टू मिनिस्टर गोंयांत सद्या डॅश गरज ना. ऑप्शन आहे ए न्हिदपाची, बी कामाची, सी भिवपाची, डी जेवपाची. आन्सर कितें? आन्सर सांगच्या पयलीं तुका हांव कितें सांगूंक सोदतां. आमी सदां चिंतूंक जाय आमी संवसारांत कित्याक येयला पळय तें. आं बरें बरें, आं मागीर चिंततें सगळें, तूं आन्सर सांग पयलीं. कित्याक हरी कोत्ता, खूंय धांवता? अरे फकाण कोन्नाक रे, फकाण कोन्नाक रे, सांग रे सांग रे बेगीन, एकू मिनीट हा मुकोडे, बेगीन सांग बेगीन सांग, आन्सर सांग बेगीन फास्ट. चोय बाबा, हांव तुज्यान व्हडलो, ताका लागून हांव तुका एक दोन उतरां सांगपाक सोदतां. आं बरें जालें, म्हज्यान व्हड जालें, मेलना बरें मरता इतलो बेगीन तूं, मर मरो वचानी खूंय, चल वचान जीव दी. हें कितें रे, आं तुमी कोणा दोताय एक्सपर्ट म्हूण, कोणा दोताय तुमी? कितलो स्लो रे तो मनीस, तो आपल्याक सांग मरे म्हाका, ताका हांवें एक विचारलें तो म्हाका 100 सांगता. शी, तें सोड गो, कितलो टायम उरला आनी? फकत तुकडे आतां 30 सेकंड उरले. एक काम करता, तिसरी लायफलायन आहा ती यूज करता. तो पयशे ताका दिवपा पडटा न्हू, आसूं ताका दिवपा पडल्यार पडो, एटलिस्ट मुकोडे 50,000 तरी उरता न्हू. सोडप सोडप, एक काम कर, मुगे तिसरी लायफलायन आहा ती यूज कर. ओके कंप्युटर, लायफलायन तिसरी यूज कर. म्हाका दिसता ऑप्शन डी. लॉक कर, लॉक कर. ओके कंप्युटर, ऑप्शन डी जेवपाची लॉक करूं. ओ शीट, हें तुगे आन्सर रॉंग. अरे आन्सर तुवें सांगो ना रे. हांवें तुका सांगलें आन्सर सांगता म्हूण, पूण हांवें सांगलें आन्सर करेक्ट सांगता. सॉरी, आतां तुकडे कांय उरलो ना, पूण वयता आसतना तुवें च्याये पयशे फारीक करून वयचे पडटले. तुका च्याये पयशे वय दिता.